नमस्कार येवकार तुमकां सध्या आमी पासय मारपाक आयिल्ले आसा काणकोण वाठारांनी काणकोणच्या गांवगिऱ्या वाठारांनी। कारण एक आसा की हांगा पुर्वापार पासून जी परंपरा पयलीं पासून चलत आयिल्ली आसा की एकामेकाक मदत करप, त्याच परंपरेक फुडें व्हरून गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन एक असो उपक्रम हातान घेतला जो उपक्रम जर गोंयभर राबयत जाल्यार गांवांत जे लोक रावतात तांकां घरां खातीर प्रश्न उप्रासचो ना, एकमेकाक मदत करून घरां बांदता। आनी असो उपक्रम हातान घेतला काणकोणचे आमदार आनी सभापती रमेश तवडकर हांणी। ही स्कीम तुमी जी इंट्रोड्यूस केली पळय श्रमदान म्हणून, ही बेसिकली स्टेट गव्हर्मेंट स्कीम काय तुमचे ऑन युअर ओन तुमी? नाही, ही स्कीम न्ही, हो एक कन्सेप्ट। हां, आणि हो कन्सेप्ट तसो सरकाराचो न्ही। हां, आणि तसो विचार केलो जर जायत न्ही, आमी जर ताका श्रमधाम जर नांव दिलें जाल्यार म्हाका दिसता की सादारणशे 70-80 किंवा 100 वर्सां पयलीं गेले जर जायत न्ही, गांवांनी अशे तरेची वेवस्था आसताली, म्हणजे एका गांवकारान दुसऱ्याक मदत करपाची असो तो कन्सेप्ट। आणि गांवचे लोकूच जे आसा न्ही, गांवच्या एखाद्या असहाय्य मनशाक जगयताले। आणि हें हांवें म्हज्या ल्हानपणांत पळयलां आनी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान हांव वयर आयलां। आणि म्हणून आज म्हाका ह्या सगळ्या गजालींतल्यान म्हाका दिसता कशें आहा की हांवें म्हज्या जिवनाच्यो सगळ्या प्रकारचे फेजीस हांवें पळयल्यो आनी आज हांव सभापती पदाचेर आसा। आणि आज म्हाका ह्या पदाक रेस्पेद दिणारे, म्हाका रेस्पेद दिणारे लोक भरपूर आसा। त्यामुळे ताजो उपयोग ह्या नवीन कन्सेप्टाक जोडून जे आसा न्ही की ह्या जो गांवांतलो आसा ही गरीब मनीस आसा न्ही ताका मदत आमी कित्याक करची न्ही। सुरवातीक आमी 2च घर बांदिल्लीं, म्हणजे फाटल्या मे म्हयन्याचे पयलीं। आज आमी जवळ 14 घर घेतलेली आसा। सो ही घरां बेसिकली खुबशे लोकांक हो कॉन्सेप्ट खबर ना की तुमी पयशे दिवपाचे आनी श्रमदान करपाचें, किंवा पयशे कितले पयशे दिवपाचे। नाही, कन्सेप्ट जो आसा न्ही तो ताजो विचार करपाक जाय। म्हणजे आमी विचार करता की हांगा गांवांनी जुने पद्दतीन पळयलें ती पयशाक म्हत्व नासतालें, मनीसपणाक म्हत्व आसतालें, गांवपणाक म्हत्व आसतालें। सो ह्या कॉन्सेप्टान कितें पयशे दिता? ह्या कॉन्सेप्टान अशें आहा की आमी लोकांक प्रार्थनेच्या स्वरुपांत आसा न्ही, आमी मिनिमम 1 रुपया मागता। लोकांनी एक मिनिमम 1 रुपया दिवचो, म्हणजे लोकांक ह्या कॉन्सेप्टाक जोडून घेवपा खातीर। म्हणजे खूब पयशे मागपाक लागले जाल्यार लोकांक दिसतलें कशें हे पयशां खातीर करता काय म्हणपाचें ना। आमी पयशां खातीर करूंक नाका, की आमी पयशां परस जे आसा न्ही श्रमाक मत दिल्लें आसा। म्हणजे काणकोणच्या किंवा गोंय भायल्या काणकोणच्या भायल्या सुद्दां मनशान एक दीस ताणें येवन श्रम करचें, हो आमचो आग्रह, काम करचें असो हो आग्रह आसा। सो तूं पात्रांव हांगा श्रमदान करपाक येता आज हरशीं काम कितें करता तूं? अशी ड्रायव्हिंग करता। पूण आज सबंदीत तुवें हांगा काम करपाक? हय ना, टायम मेळटा तशें पळोवन येता आमी। आनी खूब जाण भुरगे आसा ते आतां खंय कामाक गेल्ले आसा, तांकां टायम मेळटा तशें पळोवन सांजचे संक येवन करता। एक्झॅक्ट टायम आसना, अशें जस्ट टायम मेळटा तशें पळोवन येता, टायमा प्रमाणे करता। नांव कितें तुजें? रोहिदास वेळीप। रोहिदास वेळीप। सगळे काणकोणचेच भुरगे चड? हय, मोस्टली काणकोणचे ह्याच एरियेचे, ह्या सायडीन। पयलीं अनुभव आसा काम करपाचो? हय, तसो अनुभव आसा काम करपी? हय, काम करपी। तुमचे फोटो पळयले ते कायलो बी उबारता आसतना? हांव स्वताक काम करता न्ही, म्हणजे म्हाका कशें हांव फिजिकल काम करतच आयल्लो आसा। आनी त्यामुळे ते काम करपाक म्हाकाय लज दिसना, म्हाका आनी उलट म्हाका ह्या विशयान धन्य दिसता की आमी कोणाक तरी म्हणजे हांव फिजिकली काम करता, कोण तरी मोटिवेट जाता आनी ताच्या डबल 3-4 पटीन काम जाता। ही आतां पासय पळयता ते लोकांक समज कॉन्ट्रिब्यूट करपाचें आसा जाल्यार तांणी कितें करचें पडटलें? तुमकां खंय कॉन्टेक्ट करचें पडटलें? आमचो बलराम चॅरिटेबल फावंडेशन ही संस्था आमी सुरवात केल्ली आसा। ताजो अकावंट आसा, ताजो QR कोड आसा। ह्या हाजेर लोकांक ज्या लोकांक कंट्रिब्यूट करपाचें आसा जर जायत न्ही, आर्थीक कंट्रिब्युशन आनी त्याच बरोबर ताणें फिजिकल काम करपाचें आसा जर जायत न्ही, जरूर ताणें आमचे कडेन संपर्क साधून तुमी केन्ना येवप शक्य आसा, कितलें काम आसा हाचो अंदाज आमी सुटयेच्या दिसा येवपाक? सुटये दिसान तर ताणें अवश्य येवचें, कारण म्हाका दिसता शेनवार येता तर इतली गर्दी आसता, म्हणजे सगळ्या प्रकारचे, म्हणजे डेप्युटी कलेक्टर धरून ते PI धरून ते बाकी सगळे जे आमचे सगळे टिचर्स धरून ते सगळे लोक थंय इन्वॉल्व जाल्ले आसा। हे आतां खंय आसा काणकोण? एकाच जाग्याचेर आसा? ना, एक पैंगीण पंचायतीक 2 ठिकाणी आसा, म्हणजे
अर्दफोंड म्हणजे गांव आतां ज्या गांवांत वता हां थंय एक घर आसा त्यानंतर कुमेगाळ म्हणून आसा पैंगी पंचायतीन गांवडोंगरी पंचायतीन एक आसा आणि म्युन्सिपाल्टीक 6 ठिकाणी आसा So आणि total- तशेंच आगोंदाक 3 ठिकाणी आसा अशें सगळें म्हणजे आसा 14 घरांचें आमी काम प्रारंभ केल्लें आसा. आम्ही घर म्हणटा तेन्ना फक्त स्ट्रक्चर बांदून दितले तुमी काय कंप्लीट घर भितर टायल्स सगळे बाथरूम टॉयलेट्स सकट सगळे एम्युनिटीज सगळ्या प्रकारचे एम्युनिटीज असतात. आणि प्रत्येक घर म्हणजे ते दिसतना एक मिडल क्लास मनशाचें घर डेफिनेटली आम्ही जेन्ना पयलीं घर बांदलें पळय न्ही बड्डे गांवां बांदलें आसा न्ही अशा प्रकारचे सुंदर घर वेवस्थीत प्लॅन घर आसा न्ही त्या गांवांक दुसरें घरच ना. पण हाका निडी म्हणटा आसतना कितें क्रायटेरिया आसता प्रत्येक जाण आपूण खुबशे जाण निडीच म्हणटा ना ना आमी निडी ह्या विशयाचेर आसा न्ही त्या मनशाचें क्रायटेरिया कशें आहा की बरीचशींच घरां आसा न्ही की प्लास्टिकान धांपून दवरलें आसा ताका वण्टी ना ताका चिरळ ना हां अशा प्रकारची स्थिती आसा आणि अशा स्थितीक रावणारो मनीस आणि बेजिकली त्या मनशाची हिस्ट्री काडटा आमी म्हणजे तो मनीस कसो कितें आसा म्हणजे आमी चडश्यो आसा न्ही ते व्हिडिओ आसा ल्हान वयाक ज्यो व्हिडिओ जाल्यो आपल्या भुरग्याक सांबाळटा आनी भुरग्यांक तांकां खूब कठीण वता परवडना अशा तरेच्या मनशाक आमी सो आमी सद्या अर्द फोंड पावल्या सो हांगा एक घर आसा हांगा घर आसा हां तर मागीर सामकें म्हणजे 80-90% घरच डिजेबल फॅमिलीच डिजेबल. तेंची घराची जी व्हडली चली आसा 29 इयर्स ती ऑलरेडी टोटल ती हँडिकॅप जाल्या कारण ताका कांय तरी दुयेंस जावन ते टोटली काडले आहा ते लग्न जावपाक शकना असली परिस्थिती जाल्ली आसा. आनी तेजो दुसरो भाव आसा तो पणजे कामां आसतालो आनी पणजे कामां आसतना ताका एक्सिडेंट जालो आनी एक्सिडेंट जावन तो ऑलरेडी हँडिकॅप जालो. आतां ती घरा पळय रावताली पळय न्ही ते तेंची घर न्ही ते तेगे भावाचें घर हें आतां आमी कन्स्ट्रक्शन सर आमचें श्रमदान करून बांदता. तें घर आसा तें घर फ्लडाच्या टायमार ऑलरेडी पडलेलें आशिल्लें. ही टोटल फॅमिली हँडिकॅप जाल्ल्या कारणान सराची नजर थंयसर गेली आनी सराची नजर गेली आसतनाच श्रमदानाच्यान सरान म्हाका सांगलें की हें बांदपाक जाय. कितले हाजो खर्च कितलो येता आनी कोणे कोणे कंट्रिब्यूट केला म्हणजे काणकोणकारूच आसा काय भायले लोक आसा. सद्याक आमी कंट्रिब्युशन जें आसा काणकोणकारूच करता म्हणजे एखादो गौंड आसतलो एखादो कॉन्ट्रॅक्टर आसतलो बाकी ह्या सगळ्या लोकांनी आमी तें घर उबें करतात अशा प्रकारे म्हणजे ताका लागणारे सिमेंट बाकी सगळें आसता न्ही तें आमी आमच्या ट्रस्टाच्या थ्रू दितात ट्रू ट्रस्ट म्हणजे एवरेज आमी फाटलें जर पळयलें जर जायत न्ही एक सादारण एक घराक आमकां 7 ते 8 लाख खर्च येतलो. 7 ते 8 लाख खर्च येतलो. ही आयडिया तुमकां खंयच्यान आयली कोण एप्रोच जालो तुमकां सगळ्यान पयलीं काय तुमी ना म्हाका तशें एप्रोच जावना पूण इलेक्शना वेळाचेर हांव जेन्ना फिरतालो पळय न्ही की त्या वेळाचेर बरीचशींच घरां ही स्थिती हांवें पळयल्ली म्हणजे कोण तरी असो बेश्टो प्लास्टीक घालून आसा आणि त्यामुळे ह्या मनशांक आदार करपाक जाय हो म्हाज्या तकलेन त्या वेळाचेर घट्ट हांवें एक विचार केलो. केंद्र सरकारच्यो स्किमी आसा न्ही असल्या लोकांक जे इकॉनॉमिकली प्रश्न कित्याक ताज्या भायर जी आसा अडचण आसा म्हणजे कांय जमनीचो इश्यू आसता कॉमन प्रॉपर्टीचो इश्यू आसता म्हणजे अशा स्थितीक ताका त्यो केंद्राच्यो ज्यो स्किमी आसा त्योय मेळपाक शकना आनी गोंयांत तर अडचण कशें आसा समजा उदाहरणाक गेलें तर जायत न्ही हांवें अटल आसा योजना हांवेंच केल्ली ट्रायबल वेलफेअरची ताका 1.5 लाख ताका घर रिपेर करपाक ती मेळटा म्हणजे अशे प्रकारची अत्यंत गरीब मनीस तर ताणें अप्लाय केली जायत न्ही ताका फर्स्ट इन्स्टॉलमेंट जवळ 75,000 ताका मेळटलो पयलीं आनी म्हाका दिसता त्या गरिबी मुळे ताज्यो त्या घरा पेक्षा कितें आसा न्ही इतर गरजो आसा पळय न्ही त्यो गरजो आसता आनी तो 75,000 म्हणजे एक 30-40,000 आसतना आपल्या त्या गरजूक मोडटा आनी तो तें चिरे हाडप बाकी घर उबी करूंक शकना आनी दुसरो इन्स्टॉलमेंट तो मागूंक शकना ही स्थिती हांवें पळयली आनी त्यामुळे अशा तरेचो विचार आमी केलो की जाका खंयच्याच प्रकारचे पेपर वर्क जावंक शकना ताका खंयच्याच स्किमीचो लाभ मेळपाक शकना आनी म्हणून ते लोक अशे आसा की पैसे दिना तुमी तांकां आमी पयशे दिना तांकां. हे एक डिजेबल्ड जाले आनी बाकीची जी घरां सिलेक्ट केली तुमी पळया तातूंत तांची कितें काय तांची तीच स्थिती जाता तूं आतां फुडें वता आमी पळया आमकां म्हणजे चडशे आमी आसा न्ही फॅमिली आसा त्यो सिंगल विडो आसा ताजे ल्हान भुरगे आसा आनी त्यामुळे एक तर गरिबी एक तर अशा ह्या सगळ्या स्थिती भुरग्यांक सांबाळप आनी तिणें बाकीचे आपले दैनंदीन पोट भरपा खातीर ते घर बांदपाक शकना अशी स्थिती आसा अशें आयडेंटिफाय करतकच आमी लक्षांत की ह्या फॅमिलीक मदत करपाक जाता.
हे जे घर जे आसा पोमू मिराशी म्हणजे आसा जसो घरकार तो एक 5-6 म्हयने पयलीं गेलोय बी तेजी 5 चलयो आनी तेजी अशी परिस्थिती हालाकीची परिस्थिती जी पॉसिबल ना की ते घर बांदपा खातीर. जेन्ना आमदार जेन्ना म्हणजे इलेक्शनाच्या पयलीं भोंवताले तेन्ना अशी खुबशीं घरां जी आसा ताका दिसली आनी मन पिगळ्ळें तेन्ना तेणें म्हणलें की आपूण येवं ना येवं अशी जी कोण गरजेवंत आसली ह्या लोकांक घरां जी आसा एटलिस्ट एक हें करपा खातीर एक 60-70 स्क्वेअर मिटराचें घर जें वेवस्थीत घर जितून किचन आसतलें डायनींग आसतलो किंवा बाथरूम टॉयलेट आसतली आनी रावपाक 1-2 रूम आसतले अशे पद्दतीचें घर जें आसा आपूण हांकां दितलो म्हूण तेन्ना तेणी संकल्प सोडलो आनी आयज बरोबर 1 वर्साच्या नंतर जी ही सगळी जी आसा ती आयज आमी पयली फेजीन एक 14-15 घरां जी आसा आमी घेतलेली आहा काणकोण मध्ये. तुमची टार्गेट्स कितें आसा की टार्गेट्स म्हजे टार्गेट आसा ह्या काणकोण मतदारसंघातलो ते सद्याक हांव काणकोणचो विचार करता. एज अ हांवें गोवा करपाक जाय हांव प्रायोगीक तत्वाचेर करता. जर म्हाका जर तशा गोंयच्या लोकांचें सहकार्य मेळ्ळें जर जायत न्ही म्हणजे आज काणकोणच्या फुडल्या 5 वर्सां एकूय घर तशें आसपाक ज्याच्या घराचेर जे तकले छप्पर ना असो एक मनीस आसपाक जायना हो संकल्प आमी एक हांवें शपथ आमी सगळे कार्यक्रम घेतलेले आसा. आत्तांच जे आसा सुरवात केल्ली आसा आनी आतां हांवें तशें मोठे कोणाक एप्रोचूय करूंक ना. जे लोक आमचे स्थानीक लोकूच येता आमचे कार्यकर्ते येता जे आर्थीक जे सक्षम आशिल्ले की त्या वेळाचेर आमी ही गजाल फुडें व्हरता. कोणी तुमकां मतां मारल्या तांकांच काय तांकां नशें काय आयडेंटिफाय केला आपले सपोर्टर आत्ता जर आमी 14 घरां घेतली आसात न्ही म्हाकाय खबर ना की त्या मनशान म्हाका मत मारलें. आनी दुसरी गजाल कशें आहा तो जर इतलो असो विचार करपाचो विचार करून जर कोणाक मत मारपा आसत जायत न्ही जाल्यार तो अशा स्थितीक तो रावनाशिल्लो. आनी म्हणून म्हणजे समाजात तो शेवटचो मनीस जो इरेस्पेक्टीव ऑफ खंयच्याच पॉलिटिकल हाका कोण मत मारला न मारला हाचो विचार करनासो एज अ मनीस म्हणजे आसा न्ही त्या मनशाक सक्षम करप ही आमची जबाबदारी आसा. ट्रायबल्सांच्या वतीन एक म्हणजे तुमच्या हातून खुबशे ट्रायबल्स आसा आनी तुमी ट्रायबल लिडरूय म्हणून फुडें सरले आनी खुबशे जाणांची अपेक्षा आसता की रमेश तवडकर ट्रायबल्सांक कितें तरी करता म्हणून. सो हे लोक जे मदत करता ते ट्रायबल्स न्ही. आत्तां पळयलें जायत न्ही हांवें ट्रायबल्सांक मदत करपा खातीर हांव जेन्ना वेळाचेर ट्रायबल मिनिस्टर आशिल्लो सगळ्या प्रकारच्यो स्किमी घालून दवरल्यो आसा. आज जे हांगा मोठे कोणाक दिसता पळय आसा न्ही आज हांवें जितली घरां घेतली आसा न्ही तातूंत मध्ये प्रत्यक्षान एकच घर ट्रायबल आसा 14तली. बाकी सगळे 13 घरां आसा आनी नॉन ट्रायबल आसा. म्हणजे हांवें ज्या तरेचे अटल आसरा म्हणात रिकन्स्ट्रक्शन म्हणात किंवा रिपेर करात ह्या स्किमी भितर लोकांनी ताचो फायदो घेतलो आसा. एटलिस्ट ट्रायबल लोकांच्या की हाजेर तकले छत आसा म्हणजे ह्या सगळ्या योजनेचो काणकोणाक तरी हांव बाकी गोवाभर क्लेम करिना. 12% फंड प्रत्येक डिपार्टमेंटान ट्रायबल वेलफेराक दवरपाचो आसता म्हणून गोंयांत पळयलां आमी हार्डली खंयच्या डिपार्टमेंटान दवरता. आतां बजेटूय लागीं पावला तेन्ना कळटलें कितल्या जाणांनी दवरला म्हणून. तुमचो रोल ह्या वर्सा कितें जालो की ताका लागून आजुनूय खुबशे डिपार्टमेंट आजून कित्याक दवरिना पयशे. ह्या संदर्भांतले आमी हाजेर अभ्यास एक फाटले वर्सभर आमी करतले खंयच्या डिपार्टमेंट पयशे दवरला आनी खंयचे डिपार्टमेंट पयशे वापरली ना आनी कित्याक वापरले ना ह्या संदर्भांत ते चीफ सेक्रेटरी हाजे कडेन चर्चा करून आसा न्ही हांवें म्हजो रिपोर्ट जो आसा न्ही म्हणजे सजेशन जी आसा न्ही ती मुख्यमंत्र्या कडेन बजेट करता आसतना ह्या गजाली संदर्भांतले तुमी लक्ष दिवपाक जाय अशे तरेचे रिक्वेस्ट केल्लो आसा. ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट फेल जाता अशें दिसता तुमकां? म्हाका दिसना की न्हय म्हणल्यार अनेक गजाली संदर्भांत आसा न्ही की पयशे युटिलायजेशन करपा खातीर जे ते डिपार्टमेंट आसा ते मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आनी मुख्यमंत्री हातूंत लक्ष घालता हाजेर म्हाका की ज्या कडेन थोडीशी मदत म्हाजेय जाय त्या वटेन हांव मदत करता. श्रमधन ही तुमी कॉन्सेप्ट लॉन्च केलो पळय तेन्ना आतां बाकीचे कॉन्स्टिट्युएन्सीनी तुमकां विचारले बी मिनिस्टरांनी किंवा आमदारांनी की आमी करपा सोदता. खूब जाण विचारता म्हाका तूं कशें करता बाकी सगळे कन्सेप्ट समजून घेवपाचें इंट्रस्ट दाखयलो. इंट्रस्ट दाखयता. आज सुद्दां जे आसा न्ही सुदीन डोळेकर आज हांगा प्रवास करता. जें काम हांवें गेली 20 वर्सां केलें म्हज्या मतदारसंघात लोकांची घरां बांदप गरीब लोकांक हातभार जांच्या कडेन कांय जायना तांकां आदार दिवप हें काम आज आमकां काणकोण मतदारसंघात दिसपाक लागलें आनी त्या खातीर मुद्दाम हांवें स्वता तांकां सांगिल्लें येता म्हणून आनी आज ताणें जीं घरां घेतल्या तीं खूब मोठी घेतल्या आनी खरेंच ही जी घरां तो बांदून दिता ते जर पळयत जे कुटुंब जर पळयत तांकां अत्यंत त्या कुटुंबाक ताची आवश्यकता आसा. तुमकां जाय तशें बांदता तुमी काय त्या फॅमिलीची गरज कितली आसा त्या फॅमिली जमीन कितली आसा त्या फॅमिलीची गरज कितली आसा तें पळोवन करता.
ओके सो ताजे प्रमाणे बांदता हें करता सो पूण हें बी म्हणजे हॉल खंय आसचो रूम खंय आसचो हे सगळें वास्तुशास्त्र बी पाळून बांदता काय जे पाळून बांदता म्हणजे बऱ्याच कडेन जे आसा न्ही एक म्हणजे तो फॅमिली मेंबर आसपा जो जे घर मालक आसा न्ही की ताजें आमकां आयकचें पडटा कांय कडेन आमी सजेशन करता की आमचे इंजिनियर बाकी जे टेक्निकल टीम आसा न्ही त्या टिमीच्या माध्यमांतल्यान ते सांगले नंतर ते लोक आयकता म्हणजे ताजोय फायदो म्हणजे कशें वास्तुशास्त्रा म्हणजे खंय कशें आसचें कितें आसचें की ताजोय आमी पुरेपूर विचार करून दसन ताका सजेस्ट करता आतां ही घरां आमी पळयली पळय हांगा प्रत्येक कडेन नळ्याची घरां नळ्याची घर पूण आतां नळे बी खंयच्यान हाडटा काय तेंय बी कोण श्रमदान म्हणून दिता की न्ही, नळे एक कशें आसा नळे आमकां ही नळ्याची कल्पनाय आयली अशी हां की बऱ्याचशाच लोकांनी हल्ली स्लॅबाची घरां बांदली हां म्हणजे आमी एक लोकांक अपील केल्लें जर कोणाची जर जुनी जर नळे आसत जर जायची हां जाल्यार श्रमदान करपी ह्या घरां खातीर दिवचे हां म्हणजे खुबशे लोक फुडें आयले हां आनी त्यामुळे म्हाका दिसता आत्तां 14 घरांचे आमी लॉट जे आसा न्ही त्या लॉटाचो रिक्वायरमेंट आसा न्ही ते अशा लोकांच्या जिल्ल्याच नळ्यांनी आमकां विशेष रिप्लेस केल्ले नळे एक स्वयंपूर्ण कॉन्सेप्ट जो सरकारान केला पळय तातूंत ते म्हणटा की प्रत्येक जण आपल्या लेवलाचेर स्वयंपूर्ण जावचो म्हणून तुमी घर बांदून तो विशय सोंपना मागीर तुमी तांचे हँड होल्डिंग करता काय तुमचो थंय ताज्या फुडें आमचो विशय आसा की हाज्या फुडें वचून आसा न्ही ताजें एक प्रकारचें चिंतन चालू आसा हां एग्रीकल्चर सेक्टर हां मागीर ट्युरिजम सेक्टर हां मरीन फार्मींग सेक्टर ह्या सेक्टर हांगा ह्या वाठारांत म्हणजे काणकोण वाठारांत कितें स्ट्रेंथ आसा ताचो अभ्यास आमी चालू केलो आसा पूण ह्या घरांतले लोक म्हणटा आमी की तांकां फाल्यां जे लोक आतां अदोळची पयलीं जी फॅमिली आमी पयली पळय ती पूर्णपण डिजेबल फॅमिली आसा हां ताका अन्य मार्गान तांकां कितें तरी आमकां सपोर्ट करचोच पडटलो सरकार आतां तांदूळ दिवप बाकी सगळें दिता पूण त्या बाकी बेजीक हेज खातीर जे आसा न्ही आमकां ट्रस्टाच्या माध्यमांतून ताचो एक विचार आमकां करपाक जाय आनी आमी करतले तुमच्या हांगा जे आमी आतां पळयले ते गवणे बिवणे ते सगळे काणकोणकारूच काय गांवचे तांकां? काणकोणकार न्ही ह्या बुथावरच चोखते म्हणजे प्रत्यक्ष आमचो बूथ आसा न्ही म्हजो बूथ आसा न्ही म्हजो आमोणें बूथ हो हां म्हणजे म्हज्या गांवचे लोक आसपा न्ही म्हणजे सगळे कोण गवंडे आसतलो लेबर आसतलो बाकी सगळे आसा ते घरचे आसता न्ही तशें आसा आनी हे सगळे पगारा खातीर न्ही ताका मदत करपाक आयले लोक आसा न्ही आज ते सोड फाल्यां शेनवार येतराक म्हाका दिसता 100-1 ते लोक तर आसता सो आतां म्हाजे सारको समज कोणूय आयलो जाका चड काम करपाक संवय ना अशी तांणी कितें करूं शकता थंय नाही तूं एक काम करूं शकता म्हणजे एक काम तुज्यान जाता तितलें म्हणजे हाजो कशें लोकांक मोटिवेट करपा खातीर तुज्यान जर शक्य नासत तुज्यान जें जितलें जाता अर्द वर 1 वर कोणाच्यो भायर पार्ट्यो बिट्यो लागच्यो ना की काय घरा भायर सगळ्यांनी भायर आमी फक्त श्रमधाम इतलोच कन्सेप्टाची पार्टी लागतात काय रमेश तवडकर यांनी बांधून दिलेले घर तशें काय ना आणि हें काम जें आसा न्ही अशें एकमेकाक सहकार्य केल्यामुळेच शक्य आसा म्हणजे लोकांचो रिस्पॉन्स आसल्यारच शक्य आसा असो जाता तें व्हेरी डिफिकल्ट म्हणजे एक घर तूं मानूंक शकतलो पूण अशें तूं फाल्यां 14 घर बांदतलो किंवा 100 घर बांदतलो 200 घर बांदतलो अशें म्हणटा पळय न्ही तें तशें शक्यच ना वायटपण जावपाची तुमकां अशें दिसना की ताजें घर बांदलें म्हाजें घर बांदून म्हाका दिसना तें अशें कांय जे लोक संकुची आसा जायत न्ही ते कोत्सान घेवपाची तयारी आमची आसा सगळेच राजकारणी करपाचें नासता ओके देव बरें करूं सर आतां फुडें तुमी बिजी उरतले म्हणून तुमी एक्चुअली आमचे बरोबर वेळ स्पेंड केलो आनी श्रमदान हो कॉन्सेप्ट सगळ्यांक सांगलो दुसरें म्हटल्यार खूब पुर्वापार आयिल्ली परंपरा परत हे आज जे आमी करपाक सोदता ते नवीन अशें कांयच न्ही फक्त ताका इल्लो समज आमी वेगळ्या पर्यंत सजयला म्हणटात एक वेवस्थीत ते आसा न्ही पण जुनी परंपरा अशीच आसली गांवपण मनीसपण अशी जी ग्रामवेवस्था आसताली म्हणजे आनी त्या वेवस्थे आदाराचेर गांव चलताले आनी गांवचे लोक एकमेकाचे मदत करताले म्हणजे होच विशय आसा न्ही परत आज लोकां समोर मांडपाचो प्रयत्न केला आनी ताका हळू ताका साथ मेळपाक लागली आनी ह्या जगान जेन्ना शेजाऱ्याक खबर आसना की शेजारी कोण रावता खास करून शहरांत बरोबर तेन्ना हांगा एंटायर गांव एकठांय येवन कोणाक गरज आसता का मदत देव बरें